मिसाच्या सुरवातेक गायन घेवया A11. देवा तूं आमचो तुका पोसोवपाक येता. देवा तूंच आमचो शेवट जिवीत तुका भेटूंक दिता. आपाक उदक आत्म्यान वंदन मोहिमा सासता. आपाक उदक आत्म्यान वंदन मोहिमा सासता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासनाक. ह्याच देवा बापाक आर्गां दिवया, दिन वाचुया. हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां वांटो घेवंक फावो जाला. आनी ह्या पवित्र मिसान आमी खरेपणी मागुया जण एकल्या पासत आनी ह्या संवसारांत ही कोवीड-19 पिडा आयिल्ली आसा ती बरी जावंक आनी सगळ्यांक पिडेस्तांक इलाज. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचे भोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेरेत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कर. सोमिया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमिया काकूट कर. सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. आमी मीस पेटयता मारियो, डॅरल आनी राहुल डायस हांच्या ओतम्या पासत. तेच परी आयच्या ह्या मिसा भेटेंतल्यान बापाक दिन वाजता आपले बरे भलायके खातीर बॉलिव्हर लोबो सगळ्या आपल्याचेर आशिर्वाद उतरल्या पासत देवा बापाक दिन वाजता. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या सेंड्रा de Souza हाचे पासत आमी मागता. लॉवेथा रॉड्रिगीस आपलो वाडदीस मनयता हाचेय पासत आमी मागता. तेच परी आल्बीन फेर्नांडीस ही आमची भयण आपलो वाडदीस मनयता. तिकाय बरी भलायकी आमी ह्या पवित्र मिसांतल्यान मागता. तेच परी आमी वार्ता सोंपून गेल्ले ओतमे रॉड्रिगीस आनी डायस फामिलींतले. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. मागुया ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक, पिडेस्तांक इलाज, तांच्या मनाक शांती. खेरीतपणी आमी मागता चार्ल्स फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत सोंपून गेल्यार 1 वरस भरता. सूर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुजे थांब उपसतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोन पावलो कोरिंतकाराक बरयलेले पयले चिटीन वाचो. बाबा भयणीनो, आत्मो सोगताचो ताव घेता.
देवाचो पर्यंत मनशाचे गूण फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता तशेंच देवाचे गूण फकत देवाचो आत्मो वळखता देवान आमकां दिल्या ती देणी जाणो जावंक आमी देवा तावन येता तो आत्मो घेतला संवसाराचो आत्मो न्हय देखून मनशाचे जाणवायेन शिकयलेल्या उतरांनी न्हय पूण आत्म्याक आमकां शिकयलेल्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्यानूच उतरांनी शिकयता ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्या तावन येता तें मानून घेना हें ताका एक विशापण आनी तो तें वळखूंक शकना कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता पूण ज्या मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळ्या वस्तूचो अर्थ पारखूंक जाता पूण ताचो काशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना म्हणटूच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान वळखूंक जायत कोणाच्यान ताका शिकवण दिवंक जायत आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळना देवाचें उतर हें देवाचे उपकार जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्यो प्रमाणीपणाच्यो सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो ताचो राग चड म्हूण चडटा तसलो न्हय तो एकदम मोगाळ सोमेस्ताक सर्वेस्पर कितलो बरो सगल्या आपल्या रस्त्याक कितलो माये मोगाचो सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो सकला पडटल्यांक सर्वेस्पर हात दिता जुलुमाक चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो उद्गार सर्वेस्पराक सोय सोय एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवय आसूं लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमिया जेजू गालिलियांतल्या काफार्नोआ नोगरांत देंवून गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकवण दिवंक लागलो तो अधिकार आसलेल्या परी उलयतालो देखून ताचे शिकवणे विशीं ती बारी अजाप जाताली मेडो देंवचार बसुल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आरडून म्हणलें नाजरेतकार जेजू सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा आमचो भस्म करूंक आयलाय तूं कोण तो हांव जाणो देवाचो पवित्र केल्लो भक्त तूं पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें ओगो राव आनी ह्या मनशाक भितरलो भायर सर आनी देंवचार सगल्या मदेकूच ताका धन्नी रावलो पूण ताका मातूय दुखय नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं कसलें उतर ही अधिकारान आनी पदवेन तो मेड्या आत्म्याक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वता आनी ताची खबर गांवांनी आख्या प्रांतांत गाजली
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत भागयोन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन पयले चिटीन उगडास करता आत्म्याची शक्ती, आत्म्याची पदवी. आनीक हो आत्मो सोकट्याचो ठाव घेता. ह्या आत्म्याक सोकटें खबर आसा. हे भागयोन पावलो हे पोरचेक सांगता. आनी जो मनीस आत्म्यान भरलेलो आसा तो आत्म्याच्यो वस्तू वळखता. दुसऱ्या उतरांनी, जाचेर देवाचो आत्मो आसा तो देवाक वळखता, देवाची कर्तुत्वां वळखता. मोगाच्या भणी भावनो, पवित्र आत्म्याच्या देण्या शिवाय आमच्यान देवाक वळखूंक जायना. आनी ही जावन आसा देवाची पदवी, ही जावन आसा देवाची शक्ती. आनी तोच देव आमकां जण एकल्याक ही वळख दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता होच जेजू शिकयतालो, पोरजेक शिकयतालो आनी पोरजां अजाप जाताली. कित्याक तो बिश्टो धर्मशास्त्र्या भाशेन शिकयनासलो, अधिकार आसलोल्या परी शिकयतालो. अधिकार आसलोलो मनीस म्हळ्यार कितें काय, तांकां तो पदवेन शिकयतालो. आनी ही कोणाची पदवी काय, देवाची पदवी. आनी हेच पदवेन जेजू देंवचार पिडा रोग बरो करतालो, देंवचार काडटालो. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमी देवाक कशे तरेन वळखता काय, खरी वळख आसा काय, आमकां आत्म्यान स्वतान ह्या देवाची वळख आसा की ना. आनी जरी तर आत्म्यान स्वतान देवाची वळख आसा जाल्यार खऱ्यांनीच हांव देवाची कर्तुत्वां, देवाच्यो वस्तू हांव वळखूंक पावतलो. आनी हो आत्मो म्हजो सगळ्याचोच ठाव घेता, आत्म्याक सगळें खबर आसा हें आमकां दाखोड जातलें. तर मोगाच्या प्रितीच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितांत आमी कितें करूंक जाता, सदांच आत्म्याक उक्ती रावया. आनी हो आत्मो बिश्टो येवचो ना. जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी ताका उक्ती रावतात आनी देवा तुजी खुशी जावं आमचे सवे, तुज्या आत्म्याचे भरतेन आमकां भर, जेन्ना आमी अशें म्हणटा तेन्नाच हो आत्मो आमचेर येता आनी देवाक वळख, देवाची वळख आमकां मेळटा. दुसरे सुवातेर मागण्यांक वेळ दिवया. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू आपल्या जिवितांत जायते मागणे करता. आमी पळयता जेजू कसली मिलाग्र केली, रोखडोच मागण्यांक वेतालो, दोंगरार कोट सरून वेतालो. कित्याक खबर आसली ही आत्म्याची जरी तर भरती मेवतली जाल्यार मागण्यांक आमी वेळ दिवंक जाय. आमच्याय जिवितांत मागण्यांक पयलो जागो दिवन मागण्यांक फावो तो वेळ आमी दिवया. आनी देवाच्यो वस्तू समजूंक आमकां देव आपलो आदार दितलो. हीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां जण एकल्याक मागुया अशें जावं. धनातरेच्या वेळार गायन घेवया C14. देणी आमची बेडो खाटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां तुकोर भिता. स्वीकार करून प्रार्थना मागता, गोवा ओडोक हातार हाडटा. ताकाचो रोस समोर पिता,
तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन वागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आन्याके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ताम तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत सोबता वरवीं तुवें सगळें रचलां. पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारूक करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडावें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवाक. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्ट घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ती म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबडताचो गुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस आमच्या भाग्योन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सर गाडी तुका मानवल्यांतल्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्वीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक मुश्टी दाव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकताव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा आनी ह्याच आसण्या वरवीं तुज्यो करण्यो तूं म्हाका दाखोड करताय आनी तुका वळखूंक हीच तुजी पवित्र आत्म्याची कृपा दिताय. हे तुजे कृपे पासत जेजू तुका दिन वाचता. हे वेळार आमची पोरचेक असलीच कृपा जाय. हे वेळार आत्मीक भेट हे आमचे पोरचेक कर. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तुका शेवल्या परी जेजू तांकां आमचे पोरचेक करून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केल्या. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्या आमच्या भावा भयणीची चाकरी करून आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक आमी नमस्कार करूया. Por
रावलोल्या जिवे देवा, ह्याच उण्या रुपान तूं लिपलोलो आसाय. तूं देव, जिवो देव हे ओळखून आमी सर पडटा तुजे मुखार. जेजू मोगाडा, तुजे मुखार सुरपटून आमी आसा. आमचे काळीज, आमचे मन तुका उबारूं. हे वेळार तुका दिनवासता जेजू सोबार देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्यात. ह्या आयचो दीस आमकां फावो केला. तुजो आशिर्वाद आमकां दिलाय. ह्या सगळ्या तुज्या देण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका हार्गां दिता. आल्बिन फेर्नांडीस, सेंड्रा डिसोजा, लवेता रॉड्रिगीस आनी हेर आमची भाव भयणां तुजे मुखार उबारता, जे आपलो आयच्या दिसा वाडदीस मनयतात. जेजू मोगाडा, आपले बोरे भलायके पासून तुका दिनवासता. बोलिव्हर लोबो 5 वर्सां फाटीं ताचें ऑपरेशन जाल्लें आनी आपल्याक जेजू तुवेंनूच ही भलायकी दिल्या खातीर हो भाव तुका दिनवासता जेजू. ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वेळार जेजू उगडास करता. वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं आमची भावां भयणां जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला. जी मरणाचेर झुजतात जेजू, बरें तें तूं कर. हे वेळार दर एक भाव भयणांनी आपणा खातीर मागूंक लायला. तांचो जेजू हांव उगडास करता. तूं वळखताय तांकां. तांचे कश्ट जेजू तुका खबर आसा. तुजीच दयाळ दिश्ट तांचेर घाल. हे वेळार सगळ्या ह्या भावा भयणांक जेजू तुज्या हातान घालता. तूंच आमचो जीव प्राण, तूंच आमचो आत्मो जेजू. हें वळखून ह्या म्हज्या भाव भयणांक जी वेगवेगळे पिडेंत वळवळटात तांकां जेजू तुज्या हातीन करता. तूंच मोगाचो बाप, तूंच मोगाचो देव. सगळें जिवीत तुज्या हातान घालता जेजू. Oh
तूं मोगाचो देव. सगळें हे म्हज्या भाव भयणाचें म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडटा. तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितेंय करशी तुजो उपकार मानता. सगल्याक तयार, सगलेंच मोगान घेता. ये वेळार जेजू तुका उबारता. आमचे बोडदेची पवित्र सभा वेगवेगळ्या प्रश्नांनी आसात. दर एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. सगळें तांचें जिवीत तुज्या हातान सोडटा जेजू. आनी सगळ्याक तयार. हे वेळार दर एक भाव भयणांची कोवीड पिडेंत वळवळटात. तांकां तुज्या हातान घालता. तांचे मनाक शांती दी. तांच्या कुटुंबाकूय तांचो परामर्श करूंक तुजी कृपा दी. दोतोराक नर्सीकूय जेजू तुज्या हातान घालता. सगळें तांचें जिवीत ही पिडा जेजू तुज्याच पांयां सरशी दवरता. हे वेळार जेजू सगळे घोराबे आमच्या बोडदेचे पवित्र सभेंतले जे पिडेंत आसात, कोवीड पिडेंत आसात, तांकांय जेजू तुजे मुखार उबारता. हेर पिडेंत आसलोल्या भाव भयणांकूय जेजू हे वेळार जेजू आख्खो संवसार तुका उबारता. घाल नदर आमच्या भारत देशाचेर. जेजू तुज्याच रोगतान हो आमचो देश, आमचें गोंय, आमचे बोडदेचो वाठार, दर एक गोंयचो वाठार जेजू धुवून काड. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, ब्राझील, रशिया, कॅनडा, इटालिया, फ्रांस, स्पेन, UK, आफ्रिका, मोझांबीक. जेजू सगळ्या ह्या संवसाराचेर तुजें रगत वतय आनी तुज्या रोगतान हो संवसार पेकूय जेजू. Christace
सूर पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेका कोश्टवतल्या पासत तुजे मुखार मागूंक आमी सोरपटलेलीं आसा. ही पिडा निरंतराक येवंक आमी तुजो आशिर्वाद मागता. हे पिडेंत झुजतल्यांक इलाज, पिडेचेर झुजतल्या दोतोराक, नर्सींक, तांच्या घरच्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात. नोकरी ना, धंदो सोंपला, असलेय सवे आमकां दोयाळ कर जेजू. आनी जीं दोयाळाय दाखयतात तांकां तुज्या उपोट देण्यांनी आशिर्वादान भर जेजू. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवें वखद बेगीनूच काडूंक तुजो उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते सोपुर्णायेक पावंक तुजो आशिर्वाद जाय जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुज्या उजवाडान भर. आमी आमच्या घरांनी रावून मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मागणी करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता, जैत व्हरूंक जाता हें आमकां वळखून तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.